Praise the Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. भाव भयणा न्हू, आतां आमी आमच्या भुरग्यांक बोगसुया. भुरग्यांक कित्याक बोगसूंक जाय? कितले तोकोस काडून, कितली दूख काडून तुवें भुरग्यांक संवसारांत हाडली. आशेताली इतलो मोग दिवन दीस आहाल त्यो राती केले. दूख काडून एका भुरग्याक वयर काडटो जाल्यार कोहले कोहले त्रास भोगूंक जाय, कोहले कोहले दूख भोगूंक जाय. आनी आवय इतले दूख भोगता, तसोच बापूय. आनी भुरगीं व्हडलीं जालीं म्हणटकच आपण्याच्या वाद्याचीं जातात. आनी आमकां मांय पांयक पिडा पिटितात. हे आमी जाणूंक जाय. कित्याक? कित्याक आमी केन्नाच भुरग्यांचेर शिराप घालूंक उपकारनात. तीं देवाचीं भुरगीं, पूण तीं आमी कुशव्यानूच आसतना घोडयेक आमी तांकां नाकात्तां. चेडो आसतना चिवडून जाल्या पुरो म्हूण. आनी हे भाशेन तर मुनशी जाल्यार तें चेडूं तुज्या कोसवान आसतना तुका चेडो मागुलय जाल्यार तें चेडूं जल्मल्या उपरांत तुका पिडा पीट दितलें, तें चेड्याच भाशेन जातलें. हांगा थंयसर वचोन तुका घर नाटाक कोत्तलें, तुका होलें दूख दितलें, तुजे लागीं सोंसूंक जावचें ना, सुबेर जातलें, कोणाचेंच आयकोचें ना. तुमी म्हाका नाकारलेलें न्ही कुशव्यान आसतना, हांव चेडो आसतना चेडो मागुल्लो न्ही. आतां हांव तुमकां दाखयतलीं, हांव तुमकांय नाकातलीं. आनी तें जायते पावटी मोगान पडटलें. कोणाच्या? दुसऱ्या चेड्याच्या. पयलो ताका भाव हाल्लो आनी ती ताची मांय मागताली हो दुसरो पूत आपणें जें चिवडून जाल्या पुरो म्हूण. आतां तुजो चेडो पळय हाल तें चिवडूं मागतालें पळय, तें चेडो जाला. साब कॉन्शियसली ताच्या मोंतीन आनी गिन्यानान भितर रीग लावन तें चेड्याच्यो कोन्न्यो. तें म्हणटा आपूण तर जालीं जाल्यार हांव चेडूं म्हूण म्हजो मोग करचें ना. हांव चेडोच कहो जातलीं आनी चेड्याच भाशेन भोंवतलीं. हांव धाकटे मोटवे केंस कातलीं, कोलसां घालतलीं, टॉम बॉय जातलीं, चेड्याच भाशेन कोत्तलीं. आनी म्हजे मांयक आनी पांयक हांव बूत शिकयतलीं. तें मुदम करून करिना, पूण तें ताच्या कुशव्यान आयलां. तुज्या कुशव्यान दांताचेर आयल्यात हे चेड्याचे हुकूम. आनी तें मोगान पडटलें कोणाच्या? दुसरो चेडो. पयलो पूत आहा आनी ती मांय मारताली दुसरें पूण चेडूं जाल्या पूण. आतां तें चेडूं दुसरो पूण चेडो जाल्या पूण, चेडूं न्ही चेडो जाल्या पूण. पयलो चेडो आहा आनी दुसरें चेडूं जाल्या पूण मांय मागताली. आतां तो चेडो भितरल्या भितर चेडूंक हें जालां, भायल बोलो. आनी ताच्या लागीं कांय चेड्याचे भशेन करूंक जावचें ना. व्हडले केंस वाडयतलो, कांकणां घालतलो, चेडवां भशेन करतलो. आनी मागीर व्हडलो जालो म्हणटो सोरोप येवन बेब धजावन सगळ्यांक पडटलो. कित्याक ताचेर ते इन्फिरिटी कॉम्प्लेक्स म्हूण, इन्फिरिटी कॉम्प्लेक्स. इन्फिरिटी कॉम्प्लेक्स म्हणजे कोहली भिरांत. आनी ताच्या लागीं ती सोरो घेनासतना, ड्रग्स घेनासतना रावंक जायना. कित्याक? ताका भिरांत येता वेता पळय थंयसर. आपूण चेडो भायल्यान पूण भितरल्यान आपूण चेडूं. पूण भाव भयणांनो, आमचोय गुन्यांव आहा हांगासर. पूण हें आतां सगळें ह्या बुकार बरयल्लें आहा की हें नितळ करूंक जाय पळय. तें पेज 46-56 तुमी वाचचें पडटलें. 36-56 लव, फॉरगिवनेस एन्ड डिलिव्हरन्स बूक आहा पळय तो. आनी तुका गोमन येतलें हें कितकोन हें वायट जावंक पावलें आमचें जिवीत पळय. तें आमी केन्नाच म्हणूंक उपकारना आमकां चेडो जाय वो चेडूं जाय. आमी म्हणूंक जाय देवाची खोशी जावं म्हज्या जिवितान. केन्ना तूं म्हणून हांय पूण सासूमाय म्हणटा जातली. आनी तेदान तुका शॉक येता. आतां चेडूं तर हांव म्हज्या कुशव्यान आनी म्हजी सासूमाय तो चेडो मागता जाल्यार आरे जायत जाल्यार म्हजी सासूमाय कितें करतली काय? आनी तूंय मागताय मागीर देवा लागीं, सायबा म्हाका चेडो दी म्हूण चेडूं नाका, मागीर कितें उपकारता? आनी हें हुकूम चेडवाचेर येवन तें चेडूं तुका पिडा पीट दितलें. जायते पावटी हें जाल्लें आहा आनी म्हजी ही स्टोरीच आहा. आनी तो बूक बरयला ती सगळी म्हजी स्टोरी. कित्याक? म्हजे मांयक व्हडलो पूत आहल्लो आनी म्हाका म्हजे मांयक दुसरी भयण जाल्ली. पूण ती एकदम बरी बरी आहली, ब्युटिफूल, गोरी गोरी. पूण ती 5 वर्सांची आसतना मेली.
आनी उपरान हांव जालो. आनी हांव जाले उपरान मागीर म्हजी मांय मागताली चेडूं जालें, पूण तें पोत्तें आयल्या पुरो म्हूण म्हज्या मांयन खंय सोंसूंक जायनाहलें तें मेले उपरान. पूण हांव तो चेडवाच भाशेन जालो आनी म्हजे मांयक हांवें जाय ती पिडापीड दिली. सोरो पिवंक लागलो सगळें त्या बुकार बरयल्लें आहा, तुमी वाचात आतां सांगिना. पूण हांवें मागीर उपरान म्हजे मांयक पांयक भोगशिली उपरान हांवें मागीर म्हाका सुटका मेवली. भाव भयणांनो, ताका लागून आमी आमच्या भुरग्यांक आमी भोगसूंक जाय. भोगशिले म्हणटोच ते हुकूम चोरले, आनी हुकूम चोरले म्हणटकच जेजूच्या रोगतान हे न्ही तोड जातात. बेश्टें हांव तुका भोगशिता म्हळ्यार जायना, हें मागणें करूंक जाय. तें मागणें करात आनी ते चेडो भुरग्यांचेर हुकूम आयल्यात ते काडात. आतां सगळें दोळे दापून आमी आमच्या भुरग्यांक भोगसुया. तुका तर भुरगीं ना जाल्यार आनी कोणाच्या भुरग्यांक आमी भोगसुया. सोमया जेजू, तुज्या मुखार आनी म्हज्या मुखार हांव म्हज्या भुरग्यांक हाडटा. आतां तूं ताचें नांव घे, तुज्या भुरग्यांचें नांव घे. म्हज्या भुरग्यांनो, जेजूच्या नांवान म्हज्या काळजान धान हांव तुमकां सगळें भोगशितां. कित्याक हांवें तुमकां 9 म्हयने कुशफ्यान दवरलीं, कितले त्रास काडून तुमकां हांवें जल्मांक हाडुल्लीं. दीस आनी रात तें सोंसून तुमचें मेळ काडून हांवें जाय तें म्हजे सासूमायचे पासून भोगचें पडलें. तशेंच घोवाचें तांकां रांदून तुमचें करून जाय तें हांवें दूख सोंसचें पडलें. पूण हांव आशेतालीं तुमी ओडलीं जाल्यान म्हूण, उपरान हांव खुशाल जियेतली म्हूण. पूण तुमी ओडलीं जाल्या उपरान तुमकां जाय तशें करून हांगा थंयसर भोंवन जाय तेन्ना येवन म्हाका शिरविदर कशें करून दूख दिली. म्हजें आयकना जाल्यात, मागण्यांक येना जाल्यात, टॅलिविजन आनी मोबायल पळोवन सगळो वगोत तुमी म्हाका नाकारलें. आनी ही सगळीं म्हजी दूख म्हज्या काळजान धरून हांवें तुमकां सांज जावचें आनी भोगशें नासतना शिराप सोडलें, पाड पडिल्लीं दोयदिरी मरण कोबा जायात जावंक पावनाका आहलीं कित्याकूच उपकारणान. पूण येश तुमचेर हांवें शिराप घाले ते आयज म्हाका गोमान आयले हांवें पवित्रात्म्याच्या मंदिराचेर शिराप घाले म्हूण. हांवें तुमचेर आशिर्वाद घालूंक जाहल्लो आनी जें देव सांगता तें करूंक जाहल्लें, पूण हांवें देंवचाराचें केलें आनी आयज हांवें तुमकां नाकारलीं आनी आयज तुमी म्हाका पिडापीड दिवंक लागल्यात. आनी ही सगळीं दूख हांवें म्हज्या काळजान धरून हांवें तुमकां सांज जावचें आनी भोगशें नासतना मेळ्या तोस्कनान कोमियांक घेवन आयज म्हज्या काळजान फूर पडल्यात, पांगशार जालां. मागणें करूंक जायना, एकामेकाचे मोगान तोंड पळोवंक जायना. आयज हांवूय दुखान आसा, खोतीन आसा आनी पिडेन आसा. हो सगळो तुमचो गुन्यांव. म्हजें जिवीत आयज वायट जावपाक, पूण जेजूच्या नांवान म्हज्या काळजान थान म्हज्या भुरग्यांनो हांव तुमकां सगळें भोगशितां. आनी ही तुमी म्हाका दूख दिल्या ती आनी हांवें तुमकां सांजावच्या आदीं भोगशें आसतना शिराप घालून राग धरून मेळ्या तस्करान कोमियांक घेवन आमच्या काळजान फूर पडल्यात, ते फूर हांव सोमिया जेजू क्रिस्ताच्या हातांत दितां आनी हांव तुमकां सुटका दितां. दोनया देवा, हें हांव मागतां सोमिया जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आर्गां तुका जेजू, भंय मा तुका जेजू, वनोदन मान तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आतां तुजीं भुरगीं तुज्या लागीं भोगसणें मागतात, हीं उतरां तुवेंच म्हणूंक जाय म्हज्या पाटल्यान दोळे दापून म्हूण. म्हजे मामी, म्हजे मांय आनी पांय, म्हजे डॅडी, आमी तुजीं भुरगीं. जेजूच्या नांवान आमच्या काळजान धान तुजे लागीं आमी भोगसणें मागता. कित्याक तुवें आमकां इतले तोकोस काडून, दूख काडून तुवें आमकां कुशव्यान हाडुल्लीं. पूण आमकां कुशव्यान आसतना पांय आनी मांय तुमी झगडटाल्यात, शिराप घालताल्यात, शामाया लागीं झगडटाल्यात. शामायेन तुमी भुरगीं कुशव्यान मरो म्हणोन हे सगळे शिराप आमचेर आयले. तुमी दूख भोगताल्यात, ही दूख तुमी आमचेर दिली आनी आमी जल्मल्या उपरान तुका जाय तुहीन जांगना म्हूण तुमी शिंतीत जाल्यात. आनी उपरान आमी कितें वायट केलें तेन्ना, मोस्ती केल्ली तेन्ना तुमी आमी आशिर्वाद घालचे साणून आमचेर शिराप घाले
पाड पडली, दोयदिरी मरण कोबा जायात जांग पवनाखात, आनी आमकां काडून तुमी सैतानाच्या हातान घालीन, आनी आमी उपरान पोजणें जिवीत जिवंक सुरू केलें. वचत थंयसर आमी वाट लायली, सोरो पिवन ड्रग्स घेवन पोजणी चित्रां पळोवन मेळ्ळे, पोजणी चित्रां पळोवन, पिक्चरां पळोवन, मोबायलाचेर सगळो गोत, टॅलिविजनाचेर सगळो गोत, कंप्युटराचेर सगळो गोत साडून तुका आमी नाकारलें. आनी ती पोजणी पिक्चरां पळोवन, पोजणी SMS घेवन आमी कूड बसतान आमी मास्टिबेशन करून आमी सैतानाच्या हातान पडून कुमसार जायनासतना हें पातोक आमी तें पासो सोडिनासतना कोमियां घेवन आयज आमच्या काळजान फूर पडल्यात, पांगशार जालां. मागणें करूंक जायना, एकामेकाचें मोगान तोंड पळोवंक जायना, आमच्या जिवितान शांती ना, आमी देवाशिल्लीं पयस केल्यांव. हो सगळो आमचो गुन्यांव. म्हजे मामी आनी डॅडी, जेजूच्या नांवान आमच्या काळजान धान तुजे लागीं आमी बोगसाणें मागतांव. आमकां भोगोस आनी आमकां सुटका दी. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, अनुदन मान तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सोमया जेजू, वतय तुजें पवीत अमोलीक रगत म्हजेर आनी म्हज्या भुरग्यांचेर. तोकलेर थान पांय पासून आतां तूं ताचें नांव घे, तुज्या भुरग्यांचें नांव घे. नितळ कर आमकां सोमया जेजू, तुज्या पवीत अमोलीक रगतान तोकलेर थान पांय पासून आमचो राग भिरांत आनी कुंडनाटकाय, काळजांतले किडणेंतले फातर, तोकलेंतले काळजांतले पोटांतले कुशव्यांतले घावे आनी पिडा, आमचे आबूट जाल्यान, कुशव्यान मारल्यान, आबूट केल्यान तीं भुरगीं, आनी हे सगळे शिराप आमच्या भुरग्यांचेर गेल्या तितले शिराप. नितळ कर तुज्या पोवीत आमोलीक रगतान. आमकां दोगांच भुरगीं पुरो म्हूण शिराप हाडल्यात ते शिराप, आनी हे सगळे शिराप भुरग्यांचेर गेल्यात ते शिराप नितळ कर तुज्या पवीत आमोलीक रगतान. भुरगीं नाकात म्हूण आमचें बीं भायर उडोवन कोंडम घालून देवाचो हुकूम मोडून शिराप हाडल्यात ते शिराप, आनी हे सगळे शिराप आमच्या भुरग्यांचेर गेल्यात ते सोमया जेजू नितळ कर तुज्या पवीत आमोलीक रगतान. हे सगळ्यो मोबायलाच्यो कोन्न्यो आमच्या भुरगीं पळोवन आनी SMS पोजणी SMS धाडून पोजणी पिक्चरां पळोवन कंप्युटराचेर टॅलिविजनाचेर तांची कूड बसतान मास्टिबेशन करून शिराप हाडल्यात त्या शिरापांचेर, आनी एकामेकाक आमी बोक्षी नासतना मेळ्ळ्या तस्करान कोमियां घेवन आमच्या काळजान फूर पडल्यात त्या फुरांचेर, आनी आमच्या तोकलेच्या कानाच्या दोळ्यांच्या जिबेच्या तोंडाच्या घुमटेच्या काळजाच्या पोटाच्या पेंगट्याच्या कुशव्याच्या हातांच्या पांयांच्या वेड्याचेर, आनी आमच्या सात मांपातकांच्या मुळांचेर नितळ कर आमकां सोमया जेजू आनी म्हज्या भुरग्यांक तुज्या पवीत अमोलीक रगतान. जेन्ना ती म्हज्या कुशव्यान जल्मल्लीं, हे म्हजे भितर आनी म्हज्या भुरग्यां भितर, जेन्ना हांव म्हजे मायेच्या कुशव्यान जल्मल्ली आनी म्हजी भुरगीं म्हज्या कुशव्यान जल्मल्लीं, हे आमचे भितर आनी काडून उडय जे आमचेर आयलां तितलें आमच्या सात पिणकांचें, शमाय शापायच्या पांय मायचें, शमाय शापायचें पांय मायचें, अंकलांच्या आंडीचें जे ताणी आनी आमी हाडलां घाडयांगेर वचोन नाल पोड दिवन बोकडे कोमे कातरून लिमे पुडी हाडून घरान पुरून दवरून कुड्या देवांक नमस्कार करून भुरग्यांक कुशव्यान जिवेशी मारून दोगांच भुरगीं पुरो म्हूण हुकूम घालून शिराप हाडून काजळाची बास बसतान शिराप हाडल्या ते शिराप सोमया जेजू नितळ कर तुज्या पवीत आमोलीक रगतान. जेन्ना हांव म्हज्या मायेच्या कुशव्यान आसतना म्हाका आनी म्हजी भुरगीं म्हज्या कुशव्यान आसतना हांवें सगळीं भुरगीं सोमया जेजू ते मेरेन थान आयज पासून हांव तुज्या हातान दितां, आनी भोर तुजो मोग आनी पवित्रात्मो आनी काकूत आमच्या जिवितान आनी जिवो कर आमचो आत्मो तुज्या आत्म्यान आनी आमकां सुटका दी. दोनया देवा, हे हांव मागतां सोमया जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, अनुदन मान तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सोयताना वो सगळो तुजो गुन्यांव, हे आमचें जिवीत आयज वायट जावपाक सोमया जेजू क्रिस्ताच्या नांवान सोयताना हांव तुका हुकूम दितां, कोडसर
भायर सोर, म्हजे शेलो, म्हज्या भुरग्यां सोलो, तांचें नांव घे. आमचे कुडी सरलो, आमच्या आत्म्या सरलो, आमच्या पातकां सरलो, आमच्या पातकांच्या रगताच्या खोतां सरलो, आमच्या काळजांतल्या किडणेंतल्या फातरां सरलो, आमच्या तोखलेंतल्या काळजांतल्या पोटांतल्या कुशव्यांतल्या न्हाये सरलो आनी पिडे सरलो. आमच्या आबोट जाल्यान कुशव्यान मारल्यान आबोट केल्या त्या भुरग्यां सरलो. हे सगळे शिराप आमच्या भुरग्यांचेर गेल्या त्या शिरापां सरलो. आमी दोगांच भुरगीं पुरो म्हूण शिराप हाडल्या त्या शिरापां सरलो. हे सगळे शिराप आमच्या भुरग्यांचेर गेल्या त्या शिरापां सरलो. आमी एकठांय जाता आसतना आनी भुरगीं नाकात म्हूण कोंडम घालून बीं भायर उडोवन काजार साक्रमेंत म्हणून काजारची बास बसोन शिराप हाडल्या त्या शिरापां सरलो. आमच्या भुरग्यांच्या पोजड्या चित्रां सरलो, तांचे पोजडे SMS सरलो, तांच्या पोजड्या कंप्युटराच्या चित्रां सरलो, तांच्या मास्टिबेशनाचे पिडे सरलो, तांच्या सगळ्या द्राक्षाचे सोऱ्याचे बेबदिकायेचे आशे सरलो. आमच्या घोऱ्याबा सरलो, आमच्या कुटुंबां सरलो, आमच्या सातपेणकाशेलो पुर्वजांशेलो आनी आमच्या तोखलेच्या कानाच्या दोळ्यांच्या जिबेच्या तोंडाच्या घुमटेच्या काळजाच्या पोटाच्या पेंटाच्या खुशव्याच्या आतांच्या पांयांच्या वेड्या सरलो. आमच्या सात मापातकांच्या मुळां सरलो. आनी सोयताना हांव तुका बांदून घालतां सोमया जेजू क्रिस्ताच्या पांयां खाला पोत्तून येना तसो. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, अनुदन मान तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. भाग्यवंती आंकवार मरये, हांव म्हजे आनी म्हज्या भुरग्यांचे आनी आमच्या कुटुंबांचे सात पेणकांचे पुर्वजांचे आनी आमच्या दुस्मानांच्या कुटुंबांचे बी तुज्या खोत नासलोले काळजाचे बागीन रोयता. आमचो भावार्थ वाडय, जेजू भाशेन आमकां कोर, तुजे कुरपेन आमकां भोर, हांव तुजेर पातयेता. तोमान मरये कुरपेन बोलेले, सर्वेस पोर तुजे टाय आसा, अस्तोर ह्या मादेन तूं सदोव आनी सदोव फॉल तुजे खुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरये देवाचे माये, आमी पापयां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. अनंत बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्रात्म्यांक जसो आदी आतां सदां सदां काल. आमेन. आतां आमी उबी रावन हांव भोगशितां, भोगशितां म्हज्या भुरग्यांक भोगशितां. हांव भोगशितां, हांव भोगशितां म्हज्या भुरग्यांक भोगशितां. हांव भोगशितां, हांव भोगशितां म्हज्या भुरग्यांक भोगशितां. जेजूच्या नांवान म्हज्या काळजांतां म्हज्या भुरग्यांक भोगशितां. जेजूच्या नांवान म्हज्या काळजांतां म्हज्या भुरग्यांक भोगशितां. भोगोस, भोगोस, भोगोस म्हाका सोमया. भोगोस, भोगोस, भोगोस म्हाका सोमया. आमकां नितळ कर, आमकां नितळ कर तुज्या रगतान नितळ कर. आमकां नितळ कर, आमकां नितळ कर तुज्या रगतान नितळ कर. सोमया जेजू, सोमया जेजू तुज्या रगतान नितळ कर. सोमया जेजू, सोमया जेजू तुज्या रगतान नितळ कर. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया. बसुया. आतां आमच्या शेजाऱ्यांक भोगसुया. शेजाऱ्यांक कित्याक भोगसूंक जाय? म्हजेशी एकलो आयलो आनी म्हूण लागलो म्हजे शेजारचें चेडूं 3 वरांचेर बॉब मारूंक लागलें आनी तीं काडलीन आनी गाडयांगेर गेलीन आनी गाडयान सांगलें की तुज्या शेजाऱ्यान तुज्या चेडवाक कितें केलां म्हूण. तांणी सांगलें गाडया तांकां भूत शिकय आनी ती येवन आमकां पिडापीड दिवंक लागलीं. कोहोलीं कोहोलीं उतरां उलोवन नाका जाल्लें करून आमच्या लागीं सोसूंक जायना पळय तें. ब्रदर, आमी कोणाच्या गाडयांगेर वचूंक ना, आमी चेडवाक कांयच करूंक ना. भाव भयणानो तेंच जाता तें.
गाडी ते नोकोत हें कित्याक जावंक पावलां की पातोक जियेता त्या घरान. कसलें पातोक जियेता तुका सांगलें हांवें, जेन्ना दोगांच भुरगीं पुरो म्हणटाय म्हूण आनी तूं कोंडम घालून तें पोजणें जिवीत जियेताय जाल्यार ओ भुरगीं नाकात म्हूण तुजें बीं भायर उडयताय जाल्यार हे व्हडल्यांतले व्हडले शिराप. तूं जेन्ना पातो घातलें देव आशिल्लो पयस वताय सैतानाच्या हातान आनी तुज्या घरान तुजीं भुरगीं सैतान घेवन चल्लो. गाडयांनी कांय करूंक ना, हे गाडी तुका सांगतलेच पयशे करूंक जाय म्हूण. हांवें सांगलें तुज्या शेजाऱ्यांक भोगसुया, त्या गाडयेकूय भोगसुया. भाव भयणांनो, जायते पावटी हे भाशेन जावंक पावलां. जेन्ना आमी गाडयेन येता चार पिणकांचेर शिराप, तुज्या शेजाऱ्यान तुका कितें केलां जाल्यार तुवें तांकां भोगसूंक जाय. कित्याक भोगसण हांगा थंय तर सोक्ती आहा, सोयतान पावटा. गाडयांचे वस्तू तुका लागोनान भोगसण्यान थंय तर गाडी आनी कोण लागोनान भोगसण्यान थंय जेजू आहा. जेजू आहा थंय तर सोयतान कोण आसतलो? भोगसण्यान थंय तर सोयतान आहा. भाव भयणांनो, जायते भासांनी शेजाऱ्यांनी तुका दूख दिल्या जातली आनी हो गुन्यांव तुजो. कित्याक तूं तांकां भोगशिनासतना रावन आतां हो भाव म्हजेशी आयलो म्हणटच बरें जालें, नाजाल्यार आचें जिवीत वायट जावपाचें. कित्याक हो भोगशिनासतना तो रावता तांकां आनी मेळ्ळो तस्करान कोमियांक येता जाल्यार हो सैतानाच्या हातान पडून आचें जिवीत वायट जातलें. हाडलें हाका कोणें म्हजेशीन धाडलो आनी ताका हांवें भोगसूंक लायलें. ते चेडवाक बक्षी, त्या मायपाक बक्षी, त्या गाडयांक बक्षी. आनी हो सुशेग जावन तो बाळ घरा गेलो आनी तें चेडूय बरें जालें. प्रेज द लॉर्ड, थँक्यू जिजस, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आतां आमी आमच्या शेजाऱ्यांक भोगसुया. दोळे दांपून म्हजे फाटल्यान मागणें म्हणात. सोमया जेजू, तुज्या मुखार आनी म्हज्या मुखार हांव म्हज्या शेजाऱ्यांक हाडटा. आतां तूं त्या शेजाऱ्यांचें नांव घे आनी चिंत तुजी शेजारी आनी जेजू तुज्या मुखार आसात म्हूण. म्हज्या शेजाऱ्यानो, म्हज्या शेजाऱ्यानो, जेजूच्या नांवान म्हज्या काळजांत धान हांव तुमकां सगळें भोगशितां. कित्याक देवान म्हाका एक सांगात दिल्लो आनी एक शेजारी तुमी. बरे भाशेन मोगान जियोंक आनी बरे भाशेन ह्यास एकामेकाक आदार दिवन आमी बरें जिवीत सुखान जिवपाक. शेजारी म्हणजे एक व्हडलें देणें, पूण जायते पावटी तुमी म्हाका अकमान केल्यात. तुजें मेळ्ळें उदक म्हजे वाटेन साणून, तुज्यो पावळ्यो म्हजे वाटेन वतोन, तुजीं झाडां म्हजे वाटेन पानां उडोवन, म्हजे वाटेन तुमचे सगळें वर्त येवन तुमी म्हजो रस्तो पासून वाटो बंद केल्यात. आनी ही सगळी दूख आनी राग म्हज्या काळजान धरून हांवें तुमकां भोगशिसां साणून शिराप सोडले, पाड पडली, दोयदेरी, मरण कोबार जायात. आनी हे तुमचेर आमी शिराप घाल्ले ते आयज आमचेरूय बुजून आयज आमचें जिवीत पॅरलायज जावंक पावलां. मागणें करूंक जायना, एकामेकाचें मोगान तोंड पळोवंक जायना. आनी आमी तुमकां काळजान थान सांजावच्या आदीं भोगशिनासतना मेळ्ळ्यां तस्करान कोमियांक घेवन आयज आमच्या काळजान फूर पडल्यात. पांगचार जालां, मागणें करूंक जायना, हो सगळो तुमचो गुन्यांव. पूण जेजूच्या नांवान म्हज्या शेजाऱ्यानो हांव तुमकां एका एकल्याक सगळें भोगशितां. आनी तुमी म्हाका दूख दिल्या ती म्हजी खेबणां करून, म्हजे फोटी मारून, म्हजेर गाय सोन शिराप घालून, म्हाका अपमान करून, म्हजे वाटो रस्ते बंद करून, तुज्या सुण्यांक आनी तुज्या बोकड्यांक गोरवांक म्हजे वाटेन सोडून म्हाका दूख दिल्या पळय तितली जेजूच्या हातान दिता. आनी हांव तुमकां म्हज्या काळजान थान सगळें भोगशितां आनी तुमकां हांव सुटका दितां. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, अनोदन मान तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आतां तुजी शेजारी तुज्या लागीं भोगसणें मागतात. हीं उतरां तुवेंच म्हणूंक जाय म्हजे फाटल्यान दोळे दांपांनी म्हूण. म्हज्या भाव भयणांनो, म्हज्या शेजाऱ्यानो,
आमी तुजी शेजारी तुजी भाव भणा तुजे लागीं बोगसणें मागता. कित्याक आमचे कुडनाटकायेक लागोन आमी तुमकां दुबावून आमचेर जेन्ना केन्ना वायट येता ते आमच्या पातकांक लागोन. कित्याक आमी एकठांय जाता आसतना दोगांच भुरगीं पुरो म्हूण एकठांय जाल्या घोव बायलां कोंडम घालून वो आमचे बी भायर उडोवन भुरगीं नाकात म्हूण आमी शिरा पाडले. आनी हाका लागून आमी सैतानाच्या हातान पडून आयज आमचें निसणटण जावंक पावलां. पूण हें निसणटण आमी गाडयांगेर वचून पारखून गाडयान आमकां फोटी सांगून हें बोगलाण आमी तुजेर घालां. आनी तुजे वाटो रस्ते बंद करून तुका जाय ते त्रास करून आमचें मेळें उदक तुजे वाटेन सोडून आमी तुका शिराप सोडल्यात. दीस आनी रात पाड पडिल्ली दोयदरी मरण कोपा जाया गोठ्ठान जावं. आनी हे तुमचेर आमी शिराप घाल्ले ते आयज आमचेरय बुजून आमी तुमचे लागीं बोगसणें मागिनासतना मेळ्या तोस्कनान कोमियां घेवन आयज आमच्या काळजान फूर पडल्यात. पांगचार जालां मागणें करूंक जायना हो सगळो आमचो गुन्यांव. पूण जेजूच्या नांवान आमच्या काळजान थान तुजे लागीं आमी शेजाऱ्यानो बोगसणें मागता. आमकां भोगोस आनी आमकां सुटका दी. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, अनुदन मान तुका जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सोमया जेजू वतय तुजें पवीत अमोलीक रगत म्हजेर आनी म्हज्या शेजाऱ्यांचेर. आतां तूं ताचें नांव घे. जेजू ही तुमची दुस्मान काय आपणाच्या रगतान नितळ करून तुमकां सुटका दिता. तांचें नांव घे. नितळ कर आमकां सोमया जेजू तुज्या पवीत अमोलीक रगतान तोकलेर थान पांय पासून आमचो राग भिरांत आनी कुंडनाटकाय काळजांतले किडणेंतले फातर तोकलेंतले काळजांतले पोटांतले कुशव्यांतले घावे आनी पिडा नितळ कर तुज्या पवीत अमोलीक रगतान. एकामेकाक शिराप घालून पाड पडल्या दोयदिऱ्या मरण कोपा जाय कांयच बरें जावं नाका. तुमचें गोठ्ठाण जावं हें शिराप नितळ कर तुज्या पवीत अमोलीक रगतान. आमी आनी आमच्या शेजाऱ्यांनी दोगांच भुरगीं पुरो म्हूण आमचें कोंडम घालून सिमेन भायर उडोवन कूड बसस्टान गाजराचें बीं भायर उडोवन बास बसस्टान साक्रमेंत मोडून शिराप हाडल्या त्या शिरापांचेर गाडयांगेर वचून नाल्ल पोट दिवन बोकडे कोंबे कातरून लिमे पुडी हाडून घरान पुरून दवरून कुड्या देवांक नमस्कार करून रगताचे करार करून तुमचेर बोगलाण घालून हे शिराप हाडल्यात त्या शिरापांचेर नितळ करून आमकां सोमया जेजू तुज्या पवीत अमोलीक रगतान तोकरेर थान पांय पासून आमकां आमच्या शेजाऱ्यांक एका एकल्याक आनी आमची दुस्मान काय सोमया जेजू तुज्या हातान दिता. आनी बोर तुजो मोग जानवाय शाणेपण शांती काकूत आनी पवित्रात्मो आनी पवित्रात्म्याची देणी आनी फळां आमच्या जिवितान आनी जिवकोर आमचो आत्मो तुज्या आत्म्यान आनी आमकां सुटका दी. दोनया देवा हें हांव मागतां सोमया जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, अनुदन मान तुका जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सैताना हो सगळो तुजो गुन्यांव. हें आमचें जिवीत आयज वायट जावपाक सोमया जेजू क्रिस्ताच्या नांवान सैताना हांव तुका हुकूम दितां. कोड सर भायर सर म्हजे शिलो म्हज्या शेजाऱ्यां सरलो आमचे कुळी सरलो आमच्या आत्म्या सरलो आमच्या पातकां सरलो आमच्या पातकांच्या रगताच्या खतां सरलो आमच्या काळजांतल्या किडणेंतल्या फातरां सरलो आमच्या तोकलेंतल्या काळजांतल्या पोटांतल्या कुशव्यांतल्या गायें सरलो आनी पिडे सरलो. आमची आमच्या कुटुंबांची सात पेणकांची पुर्वजांची आबोड जाल्यान कुशव्यान मारल्यान आबोड केल्यान त्या भुरग्यांक सरलो. आमी आमच्या शेजाऱ्यांनी गाडयांगेर वचून नाल्ल पोट दिवन बोकडे कोंबे कातरून लिमे पुडी हाडून घरान पुरून दवरून कुड्या देवांक नमस्कार करून रगताचे करार करून शिराप हाडल्यात त्या शिरापान सरलो. आमी दोगांच भुरगीं पुरो म्हूण हुकूम घालून आमचो काजळ साक्रमेंत म्हणून कोंडम घालून आमचे बीं एकठांय जाता आसतना भायर उडोवन काजळाची बास बसस्टान शिराप हाडल्यात त्या शिरापान सरलो. आमच्या कुटुंबां सरलो सात पेणकां आशिल्लो पुर्वजांशिल्लो एकामेकाचे दुस्मण काय सरलो एकामेकाचेर
बोगलाण घाला त्या बोगलाण असलो आनी आमच्या तोकलेच्या कानाच्या दोळ्यांच्या जिबेच्या तोंडाच्या गोमटेच्या काळजाच्या पोटाच्या पेंगटाच्या कुशव्याच्या आतांच्या पांयांच्या वेड्या सरलो आमच्या सात मापातकांच्या मुळा सरलो आनी सोयताना हांव तुका बांदून घालतां सोमया जेजू क्रिस्ताच्या पांया खाला पोत्तून येना तसो आर्गां तुका जेजू मय मान तुका जेजू हरदन मान तुका जेजू हालेलुया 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 भाग्यवंती आंकवार मरये हांव म्हजे म्हज्या शेजाऱ्याचे आमच्या कुटुंबांचे सात पेणकांचे पुर्वजांचे अंतराळा वयल्या दर्यांतल्या जमनी वयल्या रोशनांचे आनी आमच्या दुस्मानांच्या कुटुंबांचे बी तुज्या खोत नासलोले काळजाचे बागेन रोयता आमचो बावार्थ वाडय जेजू भाशेन आमकां कोर तुजे कुरपेन आमकां बोर हांव तुजेर पात येता नमान मरये कुरपेन बोलयले सर्वेस पोर तुजे ठांय आसा अस्तोर्या मदें तूं सदोव आनी सदोव फॉल तुजे खुशीचें जेजू भाग्यवंती मरये देवाचे मय आमी पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मननच्या वेळार मेन परत बापाक आनी पुत्राक आनी पवित आत्म्याक जसो आदी आतां सदां सदांकाळ आमेन आतां आमी एक गायन घेवया उबी रावन म्हणया हांव भोगशिता हांव भोगशिता म्हज्या शेजाऱ्यांक भोगशिता हांव भोगशिता हांव भोगशिता म्हज्या शेजाऱ्यांक भोगशिता जेजूच्या नांवान म्हज्या काळजांतान म्हज्या शेजाऱ्यांक भोगशिता जेजूच्या नांवान म्हज्या काळजांतान म्हज्या शेजाऱ्यांक भोगशिता भोगोस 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 म्हाका सोमया भोगोस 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 म्हाका सोमया आमकां नितळ कर आमकां नितळ कर तुज्या रक्तान नितळ कर आमकां नितळ कर आमकां नितळ कर तुज्या रक्तान नितळ कर सोमया जेजू सोमया जेजू तुज्या रक्तान नितळ कर सोमया जेजू सोमया जेजू तुज्या रक्तान नितळ कर प्रेज द लॉर्ड थँक्यू जीजस हालेलुया हालेलुया बाबणानो हें सगळें ह्या बुकार बरयल्लें आहा लव फॉरगिवनेस एन्ड डिलिव्हरन्स तुमी घेवचो आनी हें वाचून पळोवचें आनी तुमचें जिवीत बरें जातलें आर्गां तुका जेजू महिमा तुका जेजू थँक्यू जीजस